Kalangut being a tourist destination, the police are constantly on the lookout for such type of activities. Some suspicious looking girls and some men who bring them in cars to give delivery. Delivery कशी जाता ती? Pizza delivery दिता पळय थंय. It is very disturbing, especially to our ladies in Kalangut. आमची जी महिला आहा, अशें जावंक नाका केन्ना की तेंकां दुसरे नदरेन आनी कोणें पळोवपाक. We are trying to clean this, and for this I appeal to all the people from Kalangut, especially the Mahila, if they find anything suspicious, जो तो तेंकां अशें दिसलें की कोण असलो धंदो उमके फ्लॅटान रावता थिंगा कोत्ता, जाल्यार तेणी इमिडिएटली 100 डायल मारचो, नाजाल्यार कलंगूट पुलीस स्टेशनाक गोवचें. आमचें ऑफिस हिंगा 8 hours ओपन आसता कलंगूट. आमच्या ऑफिसान सांगचें, बिकॉज वी आर सिरियस ऑन दीस इश्यू. आय हॅव टेकन अ स्पेशल मीटिंग विथ कलंगूट PI and I've told him to send his team plain clothes, police uniform घालीन आसतना plain clothes बागान कलंगूट near the beach, near बांदोडकर स्टॅच्यूचे सायडीक कांदोली, to find out who are these boys, हे कोण भुरगे असलो धंदो वाडयता पळय ते. And according to me there is a racket, there is a तेका म्हणटात इन कोंकणी हो कितें तेका भडवा म्हणटात, तसलो आहा एक, आनी तेजे अंडर हे भुरगे काम करता. लिडर आहा तेंचो. सो लिडराकूच धरपाक जाय. हे बारीक बारीक जे आमी अरेस्ट करता तितून कांय जावपाचें ना. एंड आय फील इफ कलंगूट PI फायनली फायंड्स हू इज दीस पर्सन, तेका डायरेक्ट रेड हँडीड धरपाक जाय अशें म्हाका दिसता. एंड ऑल दीस गर्ल्स आर बींग ब्रॉट टू गोवा एंड दे आर बींग केप्ट इन फ्लॅट्स. फ्लॅटांनी दवरतात तेंकां रेंटेड हावस घेता आनी 7-8 चेडवां तितून आसता आनी रातची हे बिजनस चालू जाता. म्हाका दिसता हेचेर कारवाई जावपाक जाय. आनी आय एम टेकिंग अ स्पेशल मिटींग विथ CM ऑन दीस इश्यू. आनी ट्रॅफिकाचेर मिटींग घेतलेली पळय. आतां नेक्स्ट मिटींग वील बी ऑन दीस विथ SP नॉर्थ एंड DG. वी नीड टू ऑन टॉप प्रायोरिटी हे काम जावपाक जाय सारकें बंद.